विश्वेश आयज खूब दिसांनी तुमी हांगासर दिसते पडले. हे थोड्यांचे क्वेश्चन आलेले विश्वेश नाच कितें जालां. म्हाका खूब वायट दिसलें जेन्ना हांव नाशिल्लो. एक रिट्रीट आसलो आमकां आनी ते रिट्रीटा लागून आमी भायर सरलेले. 5 दीस फोन दिवप, हँड ओवर करप, फोन स्विच ऑफ. आनी जेन्ना 5 दीस सोंपले तेन्ना फोन दिलो आमचे कडेन, पूण फोन बंद पडलेलो आनी तितको टायम नासलो थंय, कित्याक गाडयो फास्ट फास्ट सुट्टाले तेंचे थंयच्यान. एक भितर आशिल्ले ते. आनी जेन्ना आमी एक गोंयची जी थंय सेटल जाले पुण्या, तेंगेर गेले आनी जेन्ना ही न्यूज आयकली आनी विरेशाक फरफटीत व्हेलो म्हूण सांगलें. आनी हें आयकून एक वेगळेंच हें दिसलें, कित्याक आनी मागीर जेन्ना तें कळ्ळो विरेश हांगा उपोशणाक बसला म्हणून, आनी तो बीन नॉर्मल हंगर स्ट्रायक न्ही, तो इनडिफिनेट हंगर स्ट्रायक. आनी हांव विरेशाक वळखता, तेजी स्टबन मेंटलिटी सामकी, आनी तो कसोच हें करपाना म्हणून. आनी आयकून खूब वायट दिसलें, कित्याक जे जाग्यार आमी आशिल्ले ते जाग्यार आमकां बरें बरें खावपाक मेळटालें. म्हणल्यार सात्वीक फूड दिताले, पूण बरें टायमार दिताले. आनी हें आयकून काळीज सामकें पिल्ल्या सारकें जालें. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार जेन्ना सोंपलें तेन्ना आनी एक आमचेर आघात कसो जालो. हो आघातूच म्हणपाचो, कित्याक आमचो एक भाव जो आमच्या वांगडा बरोबर, जेंच्या वांगडा आमी एकामेकाचें पळोवन शिकल्या, तो भाव आमचो अशे त्रास काडटा एक गोंयचें अस्तित्व वाचपाक लागून. आनी हें अस्तित्व वाचपाचें आमी जेन्ना स्वप्न पळयलें तेन्ना वांगडा स्वप्न पळयलें, आनी तो आयज असो हे तरेन आसा. आनी आमकां हांगा येवपाक मेळना, कित्याक पुण्या टू गोवा ही फ्लायट तिकेट आमकां परवडपाची नाशिल्ली. 8,000 to 9,000 फ्लायट तिकेट, जी गोवा टू बॉम्बे सवाय आसता, पुण्या टू हेका खूब म्हारग. आनी तितूनच्यान आमकां येवपाक मेळना. परत दुसरी गजाल म्हणल्यार आमकां 8 सोडलें आनी 7:30 ते 8 म्हणल्यार पुण्याच्यान बसी येता त्यो सुट्टा. म्हणल्यार आनी एक दीस थंयच्या थंय वेस्ट जालो आमकां. दुसरे दिसा म्हणल्यार काल आमकां बसीर बसचें पडलें आनी ताका लागून हें पळयलें सगळें. पण एक जेन्ना हें पळयता तेन्नाय एक दुख्ख जाता. तो बसला हें करून कितें जातलें फुडें, हेंकांय पडलेलें ना, हेंकां लोकांचें कोणाचेंच पडलेलें ना, आमदाराचें पडलेलें ना, जो तेंचो लेजिस्लेचर एक तेंचो भितर कलीग म्हणपा तेजें पडलेलें ना. पूण एक पळयता एक दोळो रडटा आनी एक दोळो हांसता. एक दोळ्यांच्यान खुशीचें हें येता आसूं दोनी हितूनच्यान, एक दुखाचें आसूं आनी एक खुशीचें आसूं येता. इतक्याच कारणां लागून की जेन्ना काल मुवमेंट आशिल्लो तो एक डिफरंट लेवलाचो आशिल्लो. आनी म्हाका इतके कॉल येयले जे भुरग्यांक, जे आमी जेन झी म्हणटा, जावं जे भुरग्यांक कांयच खबर ना पॉलिटिक्स म्हणून. आतांच हांव तेंचे कडेन तेंच उलयतालो, जे भुरग्यांक कांयच खबर ना पॉलिटिक्स म्हणल्यार आमकां जशी बेसबॉल आनी टेनिसाची रूल खबर ना, क्रिकेट सोडली, फुटबॉल सोडलें, आमकां चडशे रूल खबर ना. ते भुरगे जेन्ना आमी तांकां विचारताले पॉलिटिक्साचे, ते भुरगे काल हांगा आशिल्ले आनी तेंच्यांनी स्टेटस दवरलेले. खुबशे कॉलेजीच्यान भुरगे भियनासतना भायर सरलेले. म्हणल्यार हितूनच्यान एकूच प्रूव जाता, जितके प्रेस करतले तितके सप्रेस करतले, तितके तूं बाउन्स बॅक जातले. आनी हेजो काल तांकां प्रत्युत्तर मेळ्ळें. आनी कालचो जो मार्च आशिल्लो वेल प्लॅन अगेन, खबर ना कोण आशिल्ले, कोणा कडेन उलोवपाक मेळना, पूण तो मार्च जेन्ना सीएमाच्या बंगल्यार वयतलो म्हणून सांगलेलो. आनी तो विश्वजीत राणे, जेका 70रीचो पोर म्हणटा, राण्याचो पोर म्हणटा, तो मनीस जो 45,000 वयले 5,000 जाल्यार काल तेजे एकूय लोक नाशिल्ले थंय. आनी त्या लोकांनी ते दाखयलें. 70चे लोक हांगा येवन तेजे अगेन्स्ट उलयले. ही कापासतात गोंयकारांची. म्हणल्यार गोंयकार जेन्ना तांकां गरज आसा तेन्ना अशे उठतले, हें तांकां काल कळयलें आसा. आनी ही शिटकावणी तांकां परत कालचो जो इन्सिडंट जालो, इतको हें जसो म्हणटा तसो, एक दोळो रडटा आनी एक दोळ्यांच्यान खुशीचें दुख्ख येता, ते तरेचो इन्सिडंट आशिल्लो. तो विश्वेश आमी पळयला जेन्ना असली एजिटेशनां जाता, खास करून जेन्ना आरजी आमी पळयता, आरजीचे सहभागी आसता तेन्ना तुमी फोफ्रंटार आसता. तर तुमी हे खेपे तुमी मिस केले. कितले पासून तुमी मिस केले? खूब मिस केले. तेच म्हणटा न्ही, अरे अशें जाता. अजय वांगडाय सुद्दां तूं पळयलें, हांव येवन बसतालो थंय, ते लोकांक लागून बसतालो. खबर आसा कंप्लिटली कॅपेबल. फर्स्ट डे जेन्ना म्हाजी बायट घेतली तुवें जेन्ना माणकुले गोंयचेर मुद्दम मेन्शन करता, कित्याक दिसभर तुमी सगळे दिसभर आसताले थंय, आनी तुवें जेन्ना बायट घेतले तेन्ना हांवें एकूच उतर म्हणलें, जो पर्यंत हांगा अजय हांगा आसा तो हें करपाचीच गरज ना म्हणून, हेका रिजल्ट मेळटलोच म्हणून. आनी जर तुमी आरजीचो ट्रॅक रिकॉर्ड पळयता, आयज खुबशे आमचेर आतां संवय जाल्या आमकां ती चिकल फेक जाता, हें जाता, पूण आरजीचो जर ट्रॅक रिकॉर्ड पळयता जाल्यार 100% आमी सक्सेस रेशो दिल्लो आसा. हे इतकेच लागून पॉसिबल जाता. हे इतके लोक आयज रेवोल्युशनान उडी मारलेले आसा. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार कॉम्प्रोमायज करपाचेर. आयज खरें सांगता, हांव जितको स्ट्रॉंग रावन गेला, कित्याक म्हाजी आवय घरा कडेन रडटाली. विरेश तिका वचपाक मेळनाशिल्लें, हांव ना म्हणलें हांगा. आनी आवय म्हाजी रडटाली, तिका घेवन येयलो आनी तिका स्ट्रॉंग दवरपाक जाय आशिल्लें. हांव इतको स्ट्रॉंग जावन येयला. आनी तिकाय सांगलें फाल्यां सकाळीं हांव बस, तूं आनी विरेश आनी मनोज आमी सदांच वांगडा बरोबर आसताले म्हणून.
तिगाय म्हणपाले आपले पूत कशें म्हणपाले पूण आपल्या परत रडपा येता काल तिका न्हीद पडना तेका असो हें जालो तो जेयना हॉस्पिटलायज जालो तांकां ते कळना सगळें म्हणल्यार ही मेंटल हॅरेसमेंट जाता आमचेर सगळ्यांचेर तरी सुद्दां आमकां हितूनच्यान जेन्ना उडी मारले आनी एका सांगून येयलो हांव आयच्यान एक वेळ जर गरज पडली जाल्यार आतां विरेशा कडेन तें उलोवप चालू आशिल्लें म्हणजे हांवूय बसतलो म्हणून तेन्ना तूं येता ना ती म्हणपाली तुमी दोगांय हे भुरगे पूण हांव इतकी तयारी करून येयला आयज कित्याक एक मुद्दम सांगपा सोदतां कित्याक हांवें जे एक भगत सिंगाचे बूक जावं रंग दे बसंती मुवी मुद्दम सांगपा जाय आतांच्या जनरेशनान हें मुद्दम पळोवपा जाय केन्नाच तेजो रिमेक परत येवचो ना हांगा थिएटरांनी जे पयलींची मुवी हांगा लागता पळय ते रंग दे बसंती सारखे मुवी आयज जे बीजेपी सरकार दाखोवपाक केन्नाच सोदपाना पूण त्या टायमार जे 90साचे किड्स आसा तेंच्यांनी ही मुवीज पळयल्या ते मुवी पळोवन आमी व्हडलेले भगत सिंगाचे मुवीज पळोवन आमी व्हडलेले असले तरेचे मुवी येवपाना हांगा पूण हे मुवी पळोवन आनी तेच फील जेन्ना घरांतल्यान भायर आमगेर धाकटो बाबू आसा 1 वर्साचो तो हांव ना दोळ्या फुड्यान ना जाल्यार तो हे जाता गडबडटा सारको म्हणल्यार सोदता हे मुद्दम सांगता कित्याक हितूनच्यान आमी वयता भितरल्यान आनी हांव जर आतां येता म्हणल्यार तो असो न्हिदताले परत जागो जाता म्हणल्यार तांकां न्हाणयतकीर तांकां न्हिदपा पडटा तसो जागो जाता आयज ताका घट धरून येयलो हांव खरें सांगता इतकेच लागून की ताका घट धरून येयलो परत येत ना येत म्हणून घरा कडेन परत येत ना येत हे तरेन हांव ताका घट धरून येयलो हिंगा इंटरप्ट करतलो एडवोकेट नॉर्मा आल्वारीस आनी तशेंच क्लाउड आल्वारीस जेन्ना ते हांगासर येयले आनी ते आमचे तत्वज्ञानी तेणी म्हणलें कितें हें पळय ते फायट आहा हो ही हंगर स्ट्रायक करून म्हाका दिसता ह्या सरकाराक हें जावचें ना तें एसेंब्लीन तें हें आहा बील येवपाचें आहा सो थिंगा फायट करची म्हणून अशे तरेन मागणी केली आनी हें हांगा फास्ट आन टू दॅट हें कॉल ऑफ करचें म्हणून तुमी आतां एक दुसरो अंदेशा दितात की तुमी जॉयन जातले म्हणून पूण जेन्ना तूं असले तत्वज्ञानी लोक सांगता की बाबा अशी फायट ह्या सरकाराच्या विरोधान करची न्हू दुसरे भाशेन करची म्हणून जाल्यार कशें कितें पळयता पळय आमी थंय सद्या लँड प्रोटेक्शन हांवें तेजो हें आयकना हांव रिस्पेक्ट करता दोगांयकूय खूब व्हडले खूब तेंचे कडेन शिकपा सारकें खूब वर्साच्यान ते फायट करीत आसा पूण एक सांगपा सोदता हांव कितें की आयज बरेन जगान खंयी जर अशें हंगर स्ट्रायक जाल्यार ते केन्नाच अनसक्सेसफूल जावना हो पयलो कारण आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार हे कांयच करूना अशें ना एसेंब्लीनूय आमचो बोवाळ आसता एसेंब्लीन विरेशाक काडटा भायर उडयता एवरी टायम आमी लँड प्रोटेक्शन बील काडलेलें आसा लँड प्रोटेक्शन जे ऑलरेडीच थोडे जाग्यांचेर आसाम सारक्या स्टेटान केरला सारक्या स्टेटान आमचे लागींचेच कर्नाटका जावं महाराष्ट्रा हे स्टेटीनी ते बील ऑलरेडी डिस्कशनाक येयलां थोडे कडेन पास जाल्लें आसा केरला सारके हितूनच्यान आनी पूण आमचो सरकार जे लँड प्रोटेक्शन बील आमी ऑलरेडी घातलेलें आसा तेजी कांय सिरियसनेस ना आनी क्लाउड आल्वारीस सर तशी नॉर्मा आल्वारीस मॅम एका खूब रिस्पेक्ट करता होवूय एक हें कित्याक विरेश तुमी पळयता एवरी टायम आसता टीसीपीन आसता एवरी टायम टीसीपीन थंय बोवाळ करता रातभर बसता तेका काडटा हें करता इलेक्शन एका जेन्ना एसेंब्लीन आवाज करता तेन्ना भायर उडयता काडून हे तरेन हें चालू आसा सगळ्या एंगलांनी हें करचें पडटलें हें सगळ्या एंगलांनी करचें पडटलें कित्याक कितके पर्यंत त्रास काडटले आमचे 30 वर्सां जालीं 35 म्हणल्यार आमचे सोंपले आनी 15 वर्सां जगतले आमी फुडली पिळगी येतली ती कितें करतली आनी तेच लागून हंगर स्ट्रायक विरेशाचो तेवूय तसो हें करपाक शकना एसेंब्लीन काडुयात आवाज विरेश वयतलो एसेंब्लीन काडटलो बाकीचे आमदार आसा ते तर युनायटेड आसा सद्या तेवूय काडटले आवाज पूण होवूय एकाय हो जो मुवमेंट आसा काल एक जो लोकांनी प्रत्येक लोक हांव तशें पयलीं म्हणलेलें तशें 22-23 वर्साचे भुरगे भायर सरले होच तेजो एक मोठो सक्सेस भितर आनी फाल्यां सकाळीं जर आमी हांगा मरता सुद्दां न्ही बाकीचे 200-300 लोक तयार जातले हांगा हो एका सांगून दिता कित्याक हें घडलेलें आसा जगान घडलेलें नेपाळ आमची नेबरींग थंय घडलेलें आसा जेन्ना यूथ भायर सरता श्रीलंकेन घडलेलें आसा हे तरेचे मुवमेंट करपाक अशें ते जावचें पडटा हांव तांकां रिस्पेक्ट करता कंप्लिटली रिस्पेक्ट पूण हेवूय एकाय तुमी अशें हें करचें न्ही मुवमेंट कॉल ऑफ खबर ना हांव कोणा कडेन उलोवंक पावना हांव इल्ल्याक कोणाक मेळत आसा जावं कॉलार आसा अशें करून तें आसा उदोवच्यान पूण मुवमेंट खबर ना तुमी अशें म्हणूंक सोदता की ह्या सरकारा कडेन लडटले जाल्यार अशें कितें तरी करचें पडटलें आतां तितून बलिदान गेलें जाल्यार कांय ना फाल्यां सकाळीं जर आमी वयता हांवें विरेशाक मेसेजूय घातलेली ताणें मेसेज पळोवना मागीर ताका दाखयलें हाडून विरेश तो ताका एक देवान ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या आयज ताका हें जावपाक देवान ताका दिला ऑपॉर्च्युनिटी की तूं एक तुका रिप्रेझेंटेशन दिलां म्हणून तूं कॉल ऑफ कर एक वेळ पूण आमी बसता म्हणून हांव रेडी आसा म्हणून बसपाक तुका ती ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या पूण तो विरेशूय आतां तेजे कडेन उलोवप जालें म्हाजें मातशें उलोवप जालें लोक सगळे मेळटा तोय जाम जाल्लो आसा पूण खबर ना कशें तें पूण आमी ते मेंटलिटीचे आमी रेवल्युशनरी तयार केले आयज कितकेशे भुरगे जे दिसतात ते मेंटलिटीचे रेवल्युशनरी भुरगे आनी कसले ताका भिवचे ना विरेश आमचो एसेंब्लीन आवाज काडटलो हांगा आवाज काडटलो रस्त्यारूय आवाज काडटलो आनी हें चालू उरपा जाय म्हाका खबर ना फाल्यां मागीर कितें जातलें तें सरा कडेन उलोवपूय जातलें मनोज विरेश एक वेळ ताका उलयतले
आनी पळोवया कशें जातलें. तर आमी अशें आयकोंक येयलां की आतां हें तीव्र जातलें म्हणून आनी तितून एक म्हणत जाल्यार मास हंगर स्ट्रायक म्हणल्यार एक आमदार न्हू पूण तेच्या बरोबर तेच्या आनीक दुसरे लोकूय ताका हें जातले हंगर स्ट्रायकाक बसतले फास्ट अँड टू डेथ. ओके. तर कितल्या पासून खरें सांगलें जाल्यार म्हजो फोन पयलीं म्हणल्यार बंद आशिल्लो आनी कोणाकूच म्हाकाय बरें दिसलें सगळ्यांक हांगा तें आसा आनी थंयच्यान हांवें अपडेट घेवप आनी हांव जेन्ना हांगा येयलो तेन्ना म्हाका दिसता 2 मिनटांचे वयर विरेशा कडेन बसपाक मेळना म्हाका. तर तुमकां आयडिया ना कांयच आयडिया ना म्हाका आनी कितें जाता तें पळोवया. सगळ्यांचे अशें कंबायंड डिसिजन आसतलें तें म्हाका खबर ना तुमचे कडल्यान खंयच्या सोर्सिसाच्यान येयला तें पूण कितें जाता तितून आमी हांव आसतलो स्वता आमचे रेव्होल्युशनरी भुरगे जे फूल टायम आसा ते आसतले. तर ह्या एज्युकेशनान दिसता तुका एक ऑपोजिशनाची जी युनिटी आमकां दिसती पडना ह्या आदी ही आतां ऑपोजिशनाची युनिटी आहा पळय ती ह्या फुडें दिसती पडटली अशें दिसता. पळय ऑपोजिशनाची युनिटी आसा. ऑपोजिशन कित्याक आत्तां एकट्या भुरग्या कडेन उलयतालो लेक्चरर तो एबीपीचे भुरगे म्हणपालो तो हें घालता स्टेटस घालता आनी हें जावंकूच जाय. ऑपोजिशनूच न्ही सगळे लोक एकठांय जाता 100%. आतां ऑपोजिशन युनिटी ना तुमी कित्या वयल्यान म्हणटा कालचो विजयाचो स्टेटमेंट मे बी तेका लागून आनी तो स्टेटमेंट आयज तो एक्सपोजूय जालो ती एक बऱ्याची गजाल. कितें घडटा तितकें बरें घडटा. हो युनिवर्सल पावर देव आसा पळय जी आमी याद जाता म्हाका पयलीं मिटींग घेताले ते सगळे देवांची नांवां घेताले आमी जावं तो जिजस जावं तो अल्ला जावं तो आमचे सगळे राखणे जावं ते आमचे जाग्या वयले सगळ्यांची नांवां घेवन आमी मिटींगे स्टार्ट करता. तो युनिवर्सल पावर आयज पळयता आनी कोण कोण हेजे अगेन्स्ट हें करतले पळय ते ऑटो एक्सपोज जातले. कारण विजय ऑटोमॅटीक एक्सपोज जालो. तो जेन्ना असेंब्लीन जेन्ना आवाज उठयतालो तेन्ना तो नाशिल्लो. फाटले दिसान चिंबला जेन्ना एजिटेशन जालें तेन्ना तो नाशिल्लो. रोहन आपलो फ्रेंड म्हणपालो आनी काल म्हणटा तो कॅटल्स म्हणटा आमी जे वयता ते हेजे वयल्यान कळटा ते कितें करपाक येयले तेवूय कळटा. मागीर भितरल्यान तेंची कश्यो गजाली चालू आसा ते एसेंब्लीन बसले जाल्यार तुमी एज अ प्रेस म्हणून कळटा. लोकांक भोवतेक ते कळना कित्याक एसेंब्लीचो कॅमेरा एक कडेन आसता तसो आनी ते सायडीच्यान कितें जाता ते दुसरे कडल्यान चिटारे घेवन तो भोंवता. आनी होच मनीस जेन्ना विरेशाक जेन्ना भायर काडटाले तेन्ना रोहना कडल्यान चिटारे घेवन येवपा हें ओपनली सांगता हें कळपा जाय लोकांक. तुमी एसेंब्ली पळयतना तेजी ती जी नाटकी भाशण आसा पळय तेजेर पळोवन ताका हें जावं नाका. आनी दुसरो गजाल जे हांवें काल पोस्ट बरयल्लो मुद्दम दुसरी गजाल आमकांय प्रेशरायज करूं नाका. फाल्यां सकाळीं हें जावंक जाय पळय आयज युरी एल्टन हे डायरेक्ट आपल्या पॉलिटिकल पार्टी जांचे हेजेर ते डायरेक्ट उलयता आयचे दिसा. मागीर आमचो वेन्झी बाब हेंकाय एप्रिशिएट करपा जाय. एकटे मनशा लागून ऑपोजिशन युनायटेड ना हें म्हणपाक शकना. हो एकटो मनीस हो दाखोवपाक तेंचो 2000 आयज बीजेपीचो सरकार आसा तो विजयाक लागून आसा हें पयलीं लोकांक कळपा जाय. 2016 तेणें तो तेको दिलो तेंकां आनी आयज बीजेपी आयज पर्यंत पावरान आसा. 2012 काय कितें तें हय आनी तो आयज पर्यंत पावरान आसा. जेन्ना ते हितून नाशिल्ले आनी हो विजय परत हे फक्त कशें आशिल्लें मायकल लोबोज असो फाटले फावटी रोल प्ले केल्लो हें कळपा जाय. आनी मायकल लोबोन जो रोल प्ले केल्लो फाटले फावटी आपूण दाखयलो कसो की आपूण ऑपोजिशन आसा म्हणून आनी सगळ्यांक घेतले तेंकां सगळे सेट केले. देवाच्या फुड्यान शपथ घेतना तो आसतालो आनी होच मनीस विजय हे सत्ते लागून तेंकां सत्ते शिवाय जगपाक जायना. तेंचे कुडके वयता सत्ते शिवाय तेंचे हितूनच्यान कुडके वयता आनी तेंचो पास्ट रिकॉर्ड आसा तो डेंजरस रिकॉर्ड आसा. हेंचे कितें ना कितें सेटींग आसतलें त्या खातीर हे अशें सपोर्ट करता एकामेकाक आनी हेंच लागून जालें. आनी आयज कित्याक सक्सेसफूल जाल्या कित्याक आमचो पास्ट रिकॉर्ड काय ना. आयज जर आमचे भुरगे कोण आसा न्ही जाल्यार एकूय भुरगो खंयचे कॉलेजीस जियस जाल्लो ना. तेंचे आवय बापूय खंय पंच जाल्ले ना खंय सरपंच जाल्ले ना खंयचे MLA सोडूनच घाल गांवचे कमिटीन ना. अशे भुरग्यांचे हे एक मुवमेंट जो मनोज परब बाप हेका खरेंच एप्रिशिएट करपा जाय. आयज जर सगळ्यांत चड कोण जर हें खाता लोकां कडल्यान जाल्यार हो मनोज परब. पूण तेणें जो मुवमेंट केला तो एक बहुजन समाजाचे भुरगे आयज 100 भुरगे प्रत्येक वाड्यांचे लिडरशीप घेता आनी एक शिकवण तेणें दिल्या. तुवें तरी मॅन्युअल बाब तुका मुद्दम हें करता तुवें तरी तो क्लोजली मुवमेंट पळयला डेली सकाळ फुडें म्हणल्यार तूं पाशी आशिल्लो तेंच्या वांगडा ते तेन्ना तूं सोडटालो. अशे तरेचे आमकां आयज हे जनरेशन ऑफ एक हेजें म्हणल्यार मिडियाचें जनरेशन हें गरज आसा गोंयांत खरें. हें जावपाची गरज जाल्यार एक एकटे धरून आसा आयज मिडिया हाऊस. सगळेच म्हणना पूण थोडे कळटले हे दिसांनी सगळे जाणां कळटले. इन गोवाचें नांव आयज परत हें जालें तेंचे एवरी टायम जेन्ना लोकांचे लायक्स जाय तेन्ना ते एक सायडीच्यान घालता आनी जेन्ना वयल्यान सकयल देंवपा जाय तेन्ना एक सायडीच्यान. अशे तरेचें जनरेशन जाता तयार आनी हे सगळे वाटेच्यान जाता. हें बरें दिसता पळोवन कित्याक आयज हे तर आमकां खंय ना खंय तरी हो तेको कसो दिसता आनी एक तेजेर परत येता त्या पॉयंटार मनोजाचे आयज 100 वयर जे लिडर्स तयार केले तेणें प्रत्येक बहुजन बाकीच्या बॅकग्रावंडान कांय ना. आनी एक शिकवण तेणें दिल्या ती म्हणल्यार मी केन्नाच म्हणू नाका म्हणून आमी सगळे
आमी केन्नाय तूं खंयचे आमचे हे पळय आमी म्हणटा विरेश तुका खंय म्हणटा आमी घातलेले म्हणटा तो लँड प्रोटेक्शन आमी घातलेले म्हणल्यार तो सगळ्यांक घेवन वयता आनी अशे तरेचे लिडर तयार केला म्हणून हो सक्सेसफूल जालाय आनी त्या लागून हो रेशो आमचो 100% रिजल्टा कडेन आसा. फाल्यां सकाळी जीव गेलो हे गेलो पूण हांव देवा कडेन तुमचे कडेन मागता देवा कडेन मागया सगळ्या आमी प्रेयरान दवरा पळय कितें कितें पॉलिटिक्सान आसा पब्लीक लायफान आसा तेन्ना खंय ना खंय तरी आमचेर किचड उकडटली ते आसात ते हितून एकदां देंवलो पार्ट एंड पार्सल ऑफ पॉलिटिक्स. ते काय ना ते आमी जर लावन घेतले जाल्यार आमकां हे ना की आमी जो पर्यंत अंतकरणान जे आमी बाय हार्ट जर क्लीन ना न्ही जाल्यार आमकां ते लागतले.